शुभवार्ता मार्क अवस्वर 10 वर्ड 46-52. जेजुआनी चितशीस येरिको घेवन पावले. उपरांत येरिकोतावन आपल्या शिसा सांगाता तो भायर सरून वेताना लोक असो व्हड एक जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो. तेदवा तिमेवाचो पूत बार्तिमेव नांवाचो एक कुड्डो मार्गा देगेन बसून भीक मागतलो. नजरेचो जेजू ते वाटेन येता म्हूण आयकतच दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळ कर म्हणून व्हडल्या ताळ्यान तो बोब मारूंक लागलो. साबार आनी ताका तोंड दाम म्हणून बेश्टयलो. पूण दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळ कर म्हूण तो आनीकी व्हडल्या ताळ्यान बोब मारूंक लागलो. तेवा जेजू रावलो आनी तांकां हांगा आपय म्हणालो. शिस्त कुड्ड्याक आपोवन म्हळें, धैर्य घे, ऊठ, तो तुका आपयता. तितल्यार ताणें आपलो शेलो काण उडयलो आनी सट्ट करून उठोवन तो जेजूचाशी आयलो. जेजून ताचे लागीं उलोवन म्हळें, हांवें तुका कितें करी जाय म्हणटाय तूं? तो म्हणालो, मेस्त्री, म्हज्या दोळ्यान दिश्ट दी. जेजू ताका म्हणालो, वोस, तुज्या भावार्थान तुका गूण केलें. आनी तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यान गेलो. नियाळ आमचे जिणेंत साबार संगती आमचेस्तकी आमी करूंक शकना. आमकां पेल्याची गरज आसा. त्याच परी आमकां देवाची बोब चड गरज आसा. आमकां ताणें रचला आनी तोच आमकां पोसता, ना तर आमी निराधारी जावयेत. आमच्या पातकाचे बोगसाणे आनी ससनाचे जिवीत आमचो देव मात्र आमकां दिवंक शकता. आपणे विसारलेले खंडीत मेळटले म्हणलो थीर भावार त्या कुड्ड्यातय आसलो. देखून तो म्हणटा, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. आमी भावार्थान केल्ले मागणे देव केदींच तिरस्कार करिना म्हणलें थीर पातयव्या.